सगळ्यांक देवळी सांज आवडटा। हांव अमरनाथ पणजीकर आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण श्रीदेव रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे आनी श्रीदेव रुद्रेश्वर रथोत्सव समिती गोवा यांच्या संयुक्त आयोजनात येता ते 12 तारखेर भंडारी समाज बांधव जे पुराय गोंयांत पंचायत झेडपी आनी म्युनिसिपालिटी जे निवडून येयल्ले आसा त्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह यांचो भव्य सत्कार सोहळा जावपाचो आसा। ह्या वेळार आमच्या बरोबर माचयेर आसात गोंय राज्याचे आदले मंत्री आनी भंडारी समाजाचे ज्येष्ठ नेते श्री दयानंद मांद्रेकर, गोंय राज्याचे आदले आमदार आनी भंडारी समाजाचे एक ज्येष्ठ नेते श्री किरण कांदोळकर, श्रीदेव रुद्रेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष यशवंत माडकर, देवस्थानाचे सचिव सुभाष किनळकर, म्हज्या दाव्या वाटेन आसात मयेचे सरपंच आनी देवस्थान समितीचे सभासद वासुदेव गांवकार, तांच्या दाव्या वाटेन आसात रथोत्सव समितीचे पदाधिकारी दीपक नाईक आनी त्यांच्या दाव्या वाटेन आसात भंडारी समाजाचे नेते आनी रथोत्सव समितीचे सभासद श्री गोरखनाथ केरकर। तुमकां सगळ्यांक परतून एकदा येवकार दिता आनी भंडारी समाज जो गोंयभर आसा ते गोंयभर जे भंडारी समाज आसा त्या भंडारी समाजाक एकठांय हाडप, तांकां योग्य अशें प्लॅटफॉर्म दिवप, तांचो गौरव करप। जे आमचे पंचायत झेडपी आनी म्युनिसिपालिटीन वेंचून येयल्ले आमचे जे भंडारी समाजाचे आमचे भाव भयणी आसात तांकां एका दिसा एका जाग्यार आमचे आधारस्तंभ, आमचे श्रद्धास्थान हरवळेचे देवस्थान रुद्रेश्वर देवस्थान त्या पवित्र जाग्यार ह्या सगळ्या बांधवांक भगिनीक एकठांय हाडून तांचो भोवमान करप। कित्याक आयज गोंयांत तेंच्या रुपान तेंच्या हातीनसून गोंयभर लोकांची सेवा जाता। भंडारी समाजाचे हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांची सेवा करता, जावं तो खंयच्याय समाजाचो खंयच्याय जातीचो, पण आमकां अभिमान आसा की आमचे भाव आनी आमच्यो भयणी ज्यो पंचायत झेडपी आनी म्युनिसिपालिटी निवडून येयल्ली आसा ते इतर समाजाचोय उत्कर्श करपा खातीर, उदरगत करपा खातीर, एकंदर समाजाची उदरगत करपा खातीर आमचे बांधव, आमच्यो भगिनी वावुरतात। आनी त्याच खातीर भंडारी समाज आनी देवस्थान रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे आनी आमची रथोत्सव समिती ह्या सगळ्यांनी थारायिल्लें आसा की हे जे समाजा खातीर बरें काम करता तेंचो सगळ्यांचो देवाच्या पांया कडेन तेंचो भोवमान करपाचो हें थारायिल्लें आसा। येता ते 12 तारखेर आयतारा हो सुवाळो सांच्या 3 वरांचेर संपन्न जातलो। ह्या कार्यक्रमा विशयी तुमकां आनीक जानकारी दिवपाक हांव पयलीं आपयतां आदले गोंयचे राज्याचे आदले मंत्री आनी भंडारी समाजाचे एक ज्येष्ठ नेते आनी रथोत्सव समितीचे अध्यक्ष आमचे कार्याध्यक्ष दयानंद बाब मांद्रेकर हांकां विनंती करता की तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमा विशयी आनीक म्हायती दिवची।
त्रिदेव रुद्रेश्वर तसेच श्री रुद्रेश्वर रथोत्सव समिती या दोघांच्या जोडपावलान 12 तारखेर 12 ऑक्टोबराक दनपारच्या 2:30 वरांचेर गोंयचे सगळे पंचायत मेंबर्स, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य तसेच काउन्सिलर, चेअरपर्सन अशा या सगळ्या लोकांचो थंय भव्य असो सत्कार करपाची योजना या रथोत्सव समितीन घेतल्या. आमी जेन्ना रथोत्सव समितीचे निर्माण केले आणि ही समिती जेन्ना आमी निवडलेली तेन्ना आमी अशें म्हटलेले की येणाऱ्या काळात केवळ रथोत्सव जालो, रुद्रेश्वराची पालखी आमी गोंयभर फिरयली हेचो अर्थ आमचे कार्य सोंपलें अशें न्हू, की आमी असे विविध कार्यक्रम म्हणजे जेणे करून आज पंच म्हणजे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आहा पळय तेंचे भोवमान करपाचे ठरयले. येणाऱ्या काळात आणि असे विविध लोकांक आमी एका व्यासपीठार हाडपाचे प्रयत्न आमचे आसतले. ते मागीर समाजातले आमच्या समाज बांधवा पैकी ते मागीर डॉक्टर आसात, ते मागीर इंजिनियर आसात, ते मागीर ॲडवोकेट आसात, असे विविध हेचेर काम करणारे जे आमच्या समाजाचे आमचे समाज बांधव जे लोक आहात अशा लोकांक एक वेगवेगळ्या पद्धतीन तांकां एके कडेन हाडपाचे प्रयत्न आहा ते ह्या समितीन आमी ठरयल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता आमी जेन्ना रथोत्सव ही रथयात्रा रुद्रेश्वराची काडपाचें आमी ठरयल्लें आनी सुरवातीक जेन्ना आमची बैठक जाली अशेंच आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेताले आनी आमकांय कांय गॅरंटी नासली एका म्हयन्याची ही जी यात्रा आमी गोंयभर भोंवतले ही कशी जातली, कितें जातलें हेचें आमकां कांयच खबर नासलें. पूण आमी म्हाका दिसता आमकां जे सहकार्य पयले म्हणजे सहकार्य आमचे जे हरवाड्या देवस्थानची जी कमिटी आहा ह्या कमिटीचे आमकां पयले स्ट्रॉंग सहकार्य मेळ्ळें. तेंच्यांनी सांगलें तुमी फुडें सरात, आमी आसा तुमच्या फाटल्यान, आमी तुमच्या फाटल्यान आहा, तुमी फुडें वचा, फुडें पावल घाला. आनी ह्या आदाराचेर आमी गेले. बऱ्यापैकी तो आमचो एक कार्यक्रम आहा तो आमचो यशस्वी जालो. तेच्या नंतर आमच्यो तश्यो चालू बैठको चालूच आहा. विविध विशयाचेर ही रथोत्सव कमिटी आहा ह्याच्यो बैठको आहा. रिगार्डींग आमचे जे स्टेट सर्वे आहा हेच्या संदर्भात सुद्दां आमचो गट बसता तेचेर आमची चर्चा चलता. आमी इंडिव्हिज्युअल सुद्दां आमच्या समाजाचे सर्वे करपाचे आमचे प्रयत्न आहा. आनी आमच्या समाजाचो सर्वे करप, आमचो हे करप म्हाका दिसता हेतून आमकां कांय येना. त्या काळा भितर एक अशें येयलें की सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो एक आदेश येयलो की जातीय जनगणना करपाक एक कोणी तरी ग्रीन सिग्नल जालो. तेच्या पयलीं सांगपाचें म्हटल्यार 2 म्हयने जे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें जेन्ना डिसिजन जालां त्या डिसिजनाच्या पयलीं 2 म्हयने आमी आमची गोंयची जी जनगणना आहा गोंयचो जो सर्वे आहा हो करचो म्हणून आमी आमच्या समाजाच्यानी आमी ह्याच रथोत्सव कमिटीन आमी सगळ्या जाणांक गोंयच्या मुख्यमंत्री पासून सगळ्या विविध पार्ट्यांचे अध्यक्ष आहा ह्या सगळ्या लोकांक आमी ती निवेदनां आमी दिल्ली. म्हणून अजून पर्यंत म्हाका दिसता तेचेर ज्या पद्दतीन हें जावंक जाय थंयसरूनय अजून कांय ग्रीन सिग्नल ना. हांगरसूनय अजून मोठेशें हें जाताना दिसना. आमी थोडे स्लो जाले. कित्याक स्लो जाले? सरकारान सांगलें आमी करता म्हणून. जर सरकार करता जाल्यार मदीं आमी कित्याक हें करया? की सरकाराचें जें कितें आहा तें जावं. तेच्या नंतर आमचें कितें आतां आमी हो निर्णय घेतला
की आमचे काम आहात आम्ही करतले, सरकाराक आपले काम आहात ते सरकाराक करूनी काय हरकत ना. जी आमची कमिटी आहा, आम्ही पहिले सगळे एक उलो मारलो जाल्यार म्हाका दिसता 70-80 लोक जमता. तेतून चडशे आमचे माजी आमदार, आजी आमदार आहा ते आमच्या हेतून सहभागी जाता. एक्सेप्ट रवी नाईक आमच्या ह्या हेतूवरची रथोत्सव समितीचे अध्यक्ष आहा आणि त्याच्या थोड्या हेल्थ प्रॉब्लेमांक लागून ते सगळेच कडेन आपल्याक ते थोडे पावना, पूण तेंच्यांनी आमकां ग्रीन सिग्नल दिला, तुमी फुडें सरात, आपण तुमच्या फाटल्यान आहात. अशा पद्दतीचे बरो आशिर्वाद तेणें आमकां दिल्लो. तुमी जें कितें आपणाक विश्वास आहा, तुमी जें कितें करतले तें बरें करतले. म्हणून तेचो आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आहा. तो आज सुद्दां आमचे प्रयत्न आसले की तो तेणें येवचो, म्हणून ते टॅक्निकल अडचणी आहा. आमी म्हणटा तो यो हांगर यो देवळान यो, ते जायना, काय हरकत ना, पूण तेचे आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आहा. हांव गोंयच्या आमच्या सगळे समाजाचे जे ज्ञाती बांधव आहा, हो जो कार्यक्रम आहा सत्कार सोहळ्याचो, हेका मोठ्या संख्येन 12 ऑक्टोबराक आमच्या सगळ्या समाजाच्या ज्ञाती बांधवांनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे आणि त्याच्या संदर्भात तांकां जाहीर आमंत्रण करपाक लागून आमी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साचें आयोजन केल्लें. आमी आपापल्या पद्दतीन आमच्या मतदारसंघात अपार्ट फ्रॉम पार्टी लायन, तो खंयचो पार्टीचो, तो त्या पार्टीचो, हें सुद्दां पळयनासतना हांव तरी पर्सनली ह्या सगळ्या मेंबराच्या घरान वचून तांकां एकत्रीत बसून तांकां हांवें आमंत्रण दिल्लें आहा. आनी देवा कडेन मागता अशे गोंयभरचे आमचे सगळे ज्ञाती बांधव आनी सगळे म्हणजे पंचायत मेंबर्स आनी सरपंच, डेप्युटी सरपंच आहा तांकांय हांव उलो मारता आनी तांकां जाहीर निमंत्रण करता की तेंच्यांनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमांक मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचें. धन्यवाद. सर, आज एक भंडारी समाजाक लागून एक सर्टिफिकेट जी आसा ती समाजाची लागची ना अशें डिक्लेरेशन करपाक येयलें. तशें तुमचें कितें ओबीसी समाजाची सर्टिफिकेट समाजाची सर्टिफिकेट लागची ना ती डायरेक्ट व्हिडिओ नाल्यार हितून मेळटली. हितून हो जो एक 3-4 दीस पयलीं जो निर्णय जाल्लो आहा की ओबीसी समाजाक फकत भंडारीकूच न्हू जाल्यार सगळे ओबीसी ज्यो 19 जाती येतात, हो ओबीसी जर दाखलो घेवपाक जाय जाल्यार पयलीं समाजाची सर्टिफिकेट अनिवार्य आसा. म्हणजे समाजाची खंयचें सर्टिफिकेट घेवंक जाय आनी तेजे उपरांत ती तलाटी आनी सगळो प्रोसेस आसला, डेप्युटी कलेक्टर ती सर्टिफिकेट इश्यू करता. आयज सरकारान एक असो निर्णय घेतलेलो आहा की डेप्युटी कलेक्टराक डायरेक्ट पावर हा समाजाची सर्टिफिकेटीची गरज ना. हितून एक डावट येता की हांकां कितें तरी घडी करपाच्यो आहा काय कितें. पयले गोंयांत कितें जाल्लें आहा की मायग्रंट लोक जे गोंयचे न्हू हे आडनांवां बदलीत आसता आनी ती बदलता आसतना फाल्यां समाज खंयचोय आसूं, आयज भंडारी समाज आसूं, खारवी समाज आसूं, बाकीचे जे समाज ओबीसी भितर येतात पळय तेंचे जे तेंच्यांनी सिलेक्ट करून निवडून हाडलेले जे मेंबर आहात समाजाचे लिडर आहात, हे सर्टिफिकेट इश्यू करताले की हय बाबा हो परत अमूक जातीचो मनीस, हो आमच्या समाजाचो मनीस. आनी तेज्या उपरांत तलाटी आनी बाकीचो रिपोर्ट जाल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर दितालो. पूण म्हाका दिसता सरकारान ह्या निर्णयाचेर परतून विचार करपाची गरज आसा. हितून घोळ जातलो. हितून घोळ कितें आहा, नाका जाल्ले लोक म्हणजे जे ओबीसी घटकान पडत ना हे ओबीसी म्हणून सर्टिफिकेट घेतले फाल्यां जॉबाचो विशय आसतलो किंवा एज्युकेशनाचो विशय आसतलो, एडमिशनाचो विशय आसतलो. हितूंतल्यान भंडारी समाज आनी बाकीचे ओबीसी समाज ह्या लोकांचेर अन्याय, ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जावपाची शक्यता आहा. ताका लागून हो सरकारान निर्णय फाटीं घेवचो अशें आमचें आव्हान आहा. च्या आसपास म्हणजे ऑलमोस्ट 500 आमचे कडेन सगळे पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, काउन्सिलर आणि जेडपी जे बोर्न इन भंडारी समाज म्हणजे भंडारी समाजात जल्माल्लो जो आहा ह्या मनशाचो, ही व्यक्ती बायल मनीस आसूं चेडू मनीस आसूं निवडून येयल्ले
किंवा दादलो मनीस आसूं जो भंडारी समाजान जल्माला, कदाचित वेळा काळान तो दुसऱ्या समाजा वांगडा ती चली लग्न जाल्या जाल्यारूय त्या चेडवाचो सत्कार म्हणजे ते बायल मनशेचो सत्कार आमी करपाचो थारायल्लो आहा जो भंडारी समाजान जल्माला. अशें सादारणशी 500 सुमार सध्या नांवां आमचे कडेन येयल्लीं आहा आनी 500 लोकांचो हो ऐतिहासीक सत्कार सोहळा आसतलो. आयज मेरेन म्हाका दिसता गोंयान हांवें तरी केन्ना आयकूंक ना, सरकारी पातळीर आसूं किंवा बाकीचे हेजेर आसूं 500 लोकांचो सादारणसो सत्कार घडोवन हाडप. आमी ताका सत्कार म्हणिना, आमी हो एक भंडारी समाजाचो उत्सव अशें आमी ताका म्हटलेलें आहा आनी हो उत्सव बरे तरेन जावचो हेका लागून गोंयभरचे भंडारी जे आमचे मांद्रेकर बाबान सांगलात की नाती बांद्यो आहा हेंच्यांनी सगळ्यांनी सम्मिलीत जावचे. शेवटी रुद्रेश्वर देवस्थान हे कोणाचे एकल्याचे देवस्थान न्हू, हे सबंद जगाचे देवस्थान आहा. भंडारी समाजाचे म्हणून जे मान्यता आहा म्हणजे आराध्य देव जो आहा हो भंडारी समाजाचो म्हणून आहा. त्या निमतान देव रुद्रेश्वराचे दर्शनूय तांकां जातले आनी एक हो ऐतिहासीक सोहळा म्हणटा हेका. ऐतिहासीक सोहळो जो आसतलो भव्य असो 500 लोकांचो सत्कार एक विदिन द टायम लिमीट घडोवन हाडप, हे मॅनेज कशें जावप हे एक पळोवपा सारकिल्ली गोश्ट आसतली. बरे तरेन सगळ्यांनी गोंयभरच्या नाती बांधवांनी आमकां सहकार्य करचे आनी अवश्य ह्या ऐतिहासीक क्षणाचे लाभ घेवचो. हेचे जो पळोवपाचो जो लाभ आसता हो तेंच्यांनी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. साधारण सगळे मिळून 500 जाता. सबंद जेडपी 16 आहा, जेडपी 16 आहा, बाकीचे बाकीचे लिस्ट आता आमचे कडेन ना, पण ऑलमोस्ट आमचे आनी अजूनय नांवां येवप चालू आहा. अजूनय खंय चुकला माकला जाल्यार नांव एड जायत आहा. तर आमचे नॉर्थ गोंयानूच 12-13 काय ती कडे थोड्या कामताची आयडिया म्हणून झेडपी आनी कावन्सिलर हे कमी प्रमाणात आसा. हे पंच मेंबर आसात, सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी वॉर्ड मेंबर आसात ते चड आसात. कावन्सिलर आनी हे आमचे जे आसात झेडपी ते कमी प्रमाणात म्हणजे 20च्या भितर आसात, 20-25 अशे मेळटले. पण बाकीचे सगळे पंचायतींनी गांवगिऱ्या वाठारांनी ते गांवांनी काम करपी, गांवगिऱ्या वाठारांनी काम करपी हे चड आमचे बांधव. तुवें विचारला म्हणून झेडपीचो 16 मेजला तेंच्यांनी, तरी अजूनय कोणाचे येवपाचे आहा जाल्यार 16 म्हणजे 50 ते 16 इनडायरेक्टली आम्ही जे म्हणटा पळय 35% तर तोच झेडपीचे जे टोटल 50 सीटां आहा पळय तितले 35% आमच्या